सरपंचान दाखयलें की तुमच्या नळाक जे आसा हे उदक येता आणि तेणें पिवनूय बी दाखयलें. सो तुमकां त्या नळा उदक येता? नळा उदक कितें येता, आमी ती टाकी भरल्यार नळा उदक येवपा न्हू ते, अशें उदक ना ते भाता लागून आमकां ते लायट नाल्यार आमकां उदक व्हरपा बऱ्या पडटा पळय घराक, त्या लागून भरून दवरता न्हू. आतां तेणी येवन पिवून दाखयलें. नळा उदक घे, बोरिंगा उदक पिवन दाखयलें तेणी, ते बांयचें उदक पिवन दाखयलें ना तेणी. सो बांयचें उदक पेट्यार जाल्यार तें पिवन दाखोवपा आयलें तुमचें? ते पिवन दाखयलें तेणी न्हू. बोरिंगाचें उदक तशें पिवपाक बरें आहा. तुम्ही वळणी लागता, पसक लागता ते आनी तेजे वयल्यान कितें येता, तेलकट अशें. तुमकां कितें दिसता तेणें काल पिवन दाखयलें ते लोकांक दाखोवपाक लागून अशें दिसता की हांगा उदक मेळटा तशें दिसता तुमकां आतां की तेणें अशें डायरेक्ट लोकां वयल्यान दाखयलें पिवन अशें सगळ्याक मिडियाचेर येयलें की तुमी फटींग सांगता तो सारको सांगता. आमी फोटींग सांगूना. हांगा हे जे लोक आसात हे उदकाक लागून सारखे त्रास काडटात आणि ही जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ही स्वता ड्रिंकिंग वॉटर डिपार्टमेंटचो मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय हांगचो आमदारय आसा. आणि आमी दाखयले हे कसले जे बांय जे कुसलेले आसात तितून बेबे सोरोप सगळे तितून मिक्स जाल्ले आसात आणि तेच उदक ते पितात. तशें बांय कळमेलेले आसात आणि बोरिंगाच्या उदकांतल्यान काळेलें उदक येता हें सगळें दाखयलें. आणि मागीर खंय तरी आमदाराक मातशें दुख्ख जालां आसतलें हें सगळें दाखयतकीर. आणि तेणें आयज स्टेटमेंट दिला की रिपोर्टर जो आसा हो खंय स्क्रिप्ट बरयता आणि हे लोकांक खंय उलोवपाक लायता. हे लोकांकच विचारता हांव, म्हाका एक सांगा गे, हांवें स्क्रिप्ट बरयल्ली? तुमची प्रॉब्लेम सारकें आसा की ना? तुम्ही पाडेलें उदक पिता काय ना? आणि तुम्ही जावन म्हाका सांगलेलें की ना हें सगळें? मागीर हे सगळे लोक जे आसात हे आतां हांवें आतां स्क्रिप्ट बरोवना, काल येवन खरी बरयल्ली स्क्रिप्ट. जो सरपंच आसा तो येवन हांगा जे उदक भरलेल्या लोकांनी जे भुरग्यांक आपल्या पुळेर येता पाडेलें उदक पिवन खंय तर बोरिंगाचें इल्लें करून उदक भरलेलें ते उदक ते भुरग्यांक साठोवन दवरलें ते येवन हांगा सोडून बाटली भरून ते पिवन दाखयता. ते हांवूय बी पिवोंक शकता. रिपोर्टर जाल्यार हांव बी पिवन दाखयता आसलो. तें खरें तुमी बरें उदक दिल्लें जाल्यार. Like, subscribe and get notified.